केल्लो की उदीक हांगा सगळे व्हांवताले आनी सगळे रस्ते व्हडले पडलेले आनी हांगाच्यान स्कुलाची भुरगीं आनी सगळे जाणटे आनी सगळे लोक वयताले म्हणून आमी एक व्हिडिओ केल्लो उदीक व्हांवता आनी हे रस्त्याक व्हडके पडलेले म्हणून आनी हे आतां नगरसेवक आनी कितें आमदारान नगरपालिकेन हे करून घेतला कळ्ळें हे करून घेतला तशेंच न्हू म्हापशान खुबश्या जाग्यार व्हडके पडलेले आसात कुचेली जावं मान्ना जावं आनी इतर भागात हो आमचो कारवालाचो पेट्रोल पंप आहा पळय थंय पासून व्हडके पडलेले आसात म्हणजे म्हापशाच्या आमदारा कडेन कामां करपाची कॅपेसिटी आसा मात तो जाणून बुजून करना कितें अशें तरी आमकां दिसता कित्याक लागून जेन्ना व्हिडिओ काडलो पळय व्हिडिओ काडल्या उपरांत तेणी कशें करून घेतलें पळय तेच्या कडेन करूंक जाताय तो कित्याक लागून करना हें म्हाका खबर ना की व्हिडिओ काडून बी घालूंक जाय आमी केन्ना तूं करतलो अशें बी कितें आसा आनी खुबश्या भागान सगळे व्हडकेच पडलेले आहा अख्ख्या म्हापशाक तरी व्हडके पडलेले आहा आनी म्हापशाचे रस्ते सगळे पिड्ड्यार जाल्लेले आहा म्हापसा आमचो सुदारणा जायत ना कितकीशीं वर्सां जालीं अशेंच आसा की म्हापशांनी सुदारणा जायत ना अशें आमी म्हणना तुजो आमदारूच म्हणटालो तुमचो BJPचो मायकल लोबो की खंयचे गांव जर उरला खंयचे शहर जर उरला न्हू डेवलपमेंट जावपाचे पयलीं ते म्हणजे म्हापशा तुज्या आमदारानूच म्हटलां ते आनी हे जे सगळे डेवलपमेंट आहा पळय ही करपाची तुज्या कडेन कॅपेसिटी आहा तूं कित्याक लागून हें करना तें आमकां कळना आमकां परत परत येवन हांगा उलयपाचें लागता उलयल्यार बी करतलो अशें तरी आमकां दिसता सो अशें हांगा हें काम करून तुमी घेतल्या पळय तशेंच आनी इतर भागांनी व्हडके पडलेले आसा आनी खुबश्या जाग्यार अशे लोक पडून भेणां मोडलेली आसा लोकांचे हाल जाल्लेले आसा आनी रस्त्याक तरी